गुड आफ्टरनून. कशें आहाय सगळीं? आयचो व्हिडिओ करपाक कारण म्हळ्यार आयज हॅपन सॅटर्डे एक एक कोणी येसली कोणी म्हणजे इट्स रिगार्डींग मदर मॅरी आनीक जिजस लायक बिटवीन मी एंड वन एक बिलिवर्स प्रोटेस्टंट गोंयकार भाव आमचे मदें दोगांयचे मदें जें कितें जालें तें हांव सांगो सोदयतां. वेरी इम्पॉर्टंट. हांव आनी मुगे बाब सॅटर्डे मॉर्निंग आम शॉपिंगा वचपा वयतालीं. वी टूक 98 बस आनीक आम बसी गेल्लीं दोगांय बसोलीं आनीक आम दोगांयनी शॉपिंगा वचपाक गेलीं. शॉपिंगा वयतना आमी म्हाका सडनली खंयसून एक फोन येयलो आनीक हांव उलोयलें म्हण तूं गोंय एक 5 मिनट्स अशें हांव उलयलें आनी फोन दवरलो. तितलें म्हाका म्हजे मुखार एक दादलो बसून आसलेलो आनी तो गोंयकार भाव. सो तो गोंयकार भाव बसून आसलेलो तो सकाळ म्हाका एक पोस्टरायज दिवपा लागलो धाकटोसो आनी तो पोस्टर हो पास्तर आहलो तेजे पास्तर क्रिस म्हूण. सो तो आहलोलो. सो तो म्हाका तो दिवपा लागलो. हांयें तें कितें म्हळें तो कोण बाबा अशें म्हळें आनी म्हाका म्हणूं लागलो तो पास्तर. तो म्हणूं लागलो कोण सीक आहाय जाल्यार कितें आहल्यार म्हणूं लागलो बोरें कोता. त्या उतरां तेका कितें म्हळें बाबा म्हाका म्हळ्ळें टायम ना हूंय प्रेयरा बी सद्या वचपाक हांव ऑनलायन सद्या प्रेयरा चालू आहाय ऑनलायन पर्सनल प्रेयर आहा तितू एशें कोन्न ना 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 म्हणूं लागलो वचपा नाका हूंय ऑनलायन आहा म्हणूं लागलो. ओके तेदोन तेका कितें जालें बाबा तो पास्तर म्हूण न्हू तुवें तो सायबिणी मानिता एशें म्हूण विचारलें तेका हांयें वय म्हणूं लागलो लायक तेणें फकत तकली हालयली एशें कोन्न. मागीर आयतार कितें जालें ओके तो सायबिणी मानिता न्हू जाल्यार तो तेगे प्रेयर तेस स्टार्ट कोन्न कोता एशें म्हळ्यार ओगो रावलो. ओगो रावलो पोत्तो आयतार कितें जालें बाबा तो तेगे प्रेयर तेर्स कोन्न स्टार्ट कोन्न तेर्स म्हणजे स्टार्ट कोता तेर्स कोता म्हळ्यार तेका आन्सर ना जालो. म्हाका म्हणूं लागलो आपूण तुका कितें विचारता म्हणूं लागलो. हांयें म्हूण नाका तूं म्हाका क्वेशन कोनाका कित्या हांयें तुका क्वेशन केलें तस तूं म्हाका आन्सर दी पयलो. जर तूं म्हाका आन्सर दिता जाल्यार तूं म्हाका क्वेशन कोर अशें म्हणलें तेका हांयें. ते कडेन त्या क्वेशनाचें आन्सर ना जालें. एक गोंयकार भाव तो आमगेलो कोंकणी उलोयला आमी दोगांयनी. हांव कितें म्हणटा आयज जोरी तोर तुका आयचात त्या क्वेशना आन्सर ना जाल्यार तूं दुसऱ्याक ओडून व्हरपाक कोनाका दुसऱ्याक क्वेशन कोनाका. सडनली हांयें तें क्वेशन कोतरी म्हाका म्हणूं लागलो हें तुवें स्टार्ट केलें म्हणूं लागलो. सो आपूण विचारता तें सांग म्हणूं हांयें म्हणलें बाबा हांयें केलें ना. हांव मुगे भुरग्याक घेवन ओगे बसून आहलें जाल्यार तो एक पोस्टर असो तुवें म्हाका दिलो जाल्यार स्टार्ट कोण केलें हांयें तुवें केलें न्हू हांयें म्हणटा एक सोज मेळ्ळें तेका हांयें. सो तेका आन्सर ना जालो आनी मुगेलोय देंवपा टायम हांव तो सेकेंड लायक नेक्स्ट स्टॉप हांव देंवपा वयतालें. तरी पूण तेका एकूच सांगिल्लें विचारलें तेका एक बाबा तूं तुगे मायचो मोग कोता वय म्हणूं लागलो. गूड जाल्यार तूं सायबिणी मायज कित्याक मोग कोना तेका आन्सर ना जालो पोत्तो. तूं तुगे मायच मोग कोता जाल्यार जेजूगे मायक आमी कित्याक मोग कोन्न आसता रावया. ओके तूं कोना मरे दुसऱ्याक कित्याक तूं सांगो सोदिता तें तूं कोनाका म्हणून तें रोंग. जर तुगे मायचो वॅल्यू आहा जाल्यार ती सायबी मायच वॅल्यू आमी कित्याक ना. जेन आपणाय पुता ज्या पुता आमी मानताय थोडे आनी ते माननाय कोण रायट दिलो पुता फॉलो कर आनी मायक माननाक म्हणून. अशें कोन्न क्वेशन कोत्ता जाल्यार जायते कोताय पास्तर आहाय ते बिलिवर्स हुयेवर तेंकोडे जायते क्वेशन आहाय. आयज म्हाका मुगे घोराब्यान एक शिकोण दिल्या म्हज्या मायन पायन सायबीण माय म्हणलोली मुगे देडीगे उतोर सोदां एक बाये सायबीण माय आमगे घरा सासाय म्हणलोली राकोणदार. हाजें मुगे डॅडीन मामीन शिकयलो हें आमी मुखार व्हरत्ताय मुगे भाव भयण कित्याक तेंकां तेगे मायन पायन शिकयलें मुगे ग्रॅणपेरंट्सान शिकयलें आनी ती आपणा माय पायगे जें कितें शिकल्याय तेंगे घोरा भोव सायबी मायन तेर सांगलें राखलो
आयज मुगे मायन पायनूय म्हाका तें शिकयलां, तेर्स रोजार, आनी आमी तें फॉलो कोताय. आनी आम टिचींग माय सन एज वेल. हांव तेका तें शिकयतां आनी ही इज डुईंग हीज ओन रोजरी. सायब मागीर आरोग्य दिता तेजे पासत, कित्याक जें आमी शिकयतलीं तें भुरगीं शिकतलीं. आयज जाय जाणांन तें सोडून दिल्या, सायबिणीक जाय जाणांन सोडून दिल्या. आमच्यांनी कोणाकू ओडून हाडूं जायना आनी कोणाकू ओडून व्हरपाक कोण ह्या संवसारां व्हडली आहाय ती गिन्यान नाहलो कोण नाय. आमकां ज्या पुर्वजान आमकां शिकयलां तें आमी कित्या मोडया. मुगे घोराबो सायबिणी मागण्याचेर तेर्साचेर चलोता. मुगेलो एक घोव ऑफर दिली, तेजे जिवितां कोण एकलो येयलो आनी तेका सांगो लागलो तूं ह्या ग्रुपा यो मुगेल्या, आपूण तुका एक फ्लॅट, एक गाडी आनी म्हयन्या 1,00,000 दित म्हूण. त्या उतरां तेणें तेका सांगिल्लें, बाबा तुगे 1,00,000, एक फ्लॅट आनी एक गाडी ती तूं कोडे दवर म्हूण. आपणा नाका, आपणा ती मायक रडोवपा नाका, आपणा ती मायक पयस दवरूं नाका. आयज आपूण आपणागे मायेचो मोग कोता तेजे भाशेन आपूण सायबीण मायेचो मोग कोता म्हूण. हें मुगे घोवान तेका उतर दिलें, सांगिल्लें रियांचा. आयज म्हज्यान कोणाच्यान कोणा ओडून हाडपा जायना. तूं तें कोनाका, तूं यो रोमन कॅथलिकां भितर सर वत कितें, पूण एक नदर जर तर सायबिणीचे माली न्हू जाल्यार ती आवय केन्ना सांडना, केन्ना सांडना. कित्याक ती आवय आनी आवय आपणाच्या भुरग्यांक केन्ना सांडना. केद्या वाडे अदृश्ट येयली जाल्यार ती आवय राकोता. जेन्ना तूं ते माय म्हूण उलो मारता, ती माय आहा थिंगसोन सगळी सूण येता. एक जनवार पासून एक आवय आपणागे पुत भुरग्यांक कोण जर तर खावपा येता जाल्यार ती आवय त्या जनवारा वो दुसऱ्या एटॅक कोत्ता तेका ती केन्ना सांडना. कित्याक ती एक आवय, ती आवयच काळीज. आवय जाणा एक भुरग्याक कितें जाय तें. आवय जाणा आपणागे भुरगीं खंयच्या वखदां त्रासां कश्टां पडटा तीं. आनी आयज सायबी माय आमचे पासत जेजुका मागना आसतली, ऑफकोर्स मागता. मुगेल्या घरां कितल्यो मिरेकल्स जाल्याय, कितले जाल्याय मिरेकल्स हरको तेर्सांतल्यान. मुगे कामा कोडे जेन्ना हांव स्ट्रेस जाता, जेन्ना म्हाका पेशंटां बरें इवन कोणू पेशंट एमर्जंसी मत जाल्या पासून हांव सांबाळ सायबी माय तूं सांबाळ तेका म्हूण. आनी म्हाकाय त्या वखदां करपा दी म्हूण हांव फकत एकू उलो मारता, माय म्हाका तूं पावा म्हूण. जाल्यार ती पावता. आमकां तें दुखोवपा नाका. आयज कितले स्टॅच्यूज आसा. मुगेल्या आल्तराचे एक स्टॅच्यू आहा सायबी मायचो, जो म्हाका हिंगा मेळ्ळोलो विलिस्टनाक. ते जेजू आहाय थिंगा आमगे व्हडलो फ्रीस आहा, त्या फ्रुसा पांयतोळाको मेळ्ळोलो. आनी हांवें तो चोयन हांवें ते हाडलो आनी ते हांवें मुगे घरा आल्तरा मान दिली ती हांवें. तें दवरतल्या काळीज दुखों जाय आसलें. आयज आमी ते स्टॅच्यू जाणा आमगे आल्तराचेर दवरलोले एक दीस. सडनली आमी आमगे मन चेंज कोताय ते मानची न्हू म्हूण, आनी ते स्टॅच्यूज आमी हिंगा थिंगा व्होन दवरताय. म्हाका 2 स्टॅच्यूज मेळ्ळोले तेचे. एक फॅमिली आहा, तो मुगे फ्रेंडान वयलो आपोण दवरता म्हूण तो. आयज तो तेगे आल्तराचेर पोळजोळटा. आनी एक मुगे आल्तराची आहा. कित्याक तें दुखयताय आमी, कित्याक तें दुखोया आमी. एक आवयक कित्याक आमी दुखोया. एज आय सेड कोणाच्यान कोणा व्हरों जायना. सगल्यांक गिन्यान आहा. आपणाक खूंय बोर मेळटा, आपूण खूंय वोसों जाय, आपणा उलो मारल्यार कोण पावतलो, हें सगल्यांक गिन्यान आहा. मायन पायन गिन्यान यूज कोरचें आनी मायन पायन आपल्या भुरग्यांक कितें बोरें आहा तें दिचें. कित्याक कोणाच्यान फोर्सान कोणाक कितें दिवपा जायना.
जर तर तुजें मन ना खूंय वचपाचें जाल्यार तूं वचना. आयज जोरी तर बिलिवर्स प्रोटेस्टंट तेवूय जेजूक फॉलो कोताय. रॉंग म्हूण म्हज्यान म्हणूं जायना, पूण येस मायक पयस दवरल्या. मायक पयस दवरूं नाका. कित्याक आयज तेच मायन त्या पुता आपणे कुसव्यां सांबाळ्ळो आनी कुसव्याक खूब दूख कश्ट काडलो तेन त्या पुता जल्मा हाडूं. जाल्यार आयज त्या पुता मानताय आनी ते पयस दवरताय. गिन्यान उजार कोचें. आनी जे कोण ते माननाय आनी जोरी तर तुमकां क्वेशन आहाय आमी आरसी रोमन कॅथलीक आमकां विचारपा करपा जाल्यार ते तुमी क्वेशन आमकां कोचनू पयलीं आमचें बरें येतोन तुमी सिंधान येचें. कित्याक आमकां विचारतो जाल्यार तुमी सिंधान विचारचें. कित्याक आमकां ती माय आहा. आमकोडे ती माय आहा आनी तुमी ते मायक भायर गायल्या. आम ते ओलमाल जाल्यार तुमी आमकां क्वेशन कोताय ते तुमी सांगतोले आनी आमी त्या आवयचे बारबो जोयतीवून जातलीं. निमाणें इंग्लिशीन दोनीच उतरां बसयोयल देंवतोना त्या गोंयकार भावा सांगिलें, बाबा आय लव मदर मेरी. आय फॉलो whatever my parents taught me and I will follow that for forever and I'm teaching my son the same म्हूण हें सांगिलें. आनीक हांव आनी म्हगे बाब देंवलीं. हांव खुशालकायेन शॉपिंग केलीं येयलीं. बट एट द सेम टायम देंवून तरी म्हगे बाबान म्हाका विचारलें, मामा तो कोण? तो तूं कितें सांगतालो? वेल मदर मेरी म्हणो तें म्हगे बाबाक कळ्ळें. सो त्या दोना हांवें म्हगे भुरग्याक सांगिलें. तेणें म्हाका विचारलें, मामा तो बॅड पर्सन काय म्हूण. आय सेड नो पूत नो म्हणलें काय. तो बॅड पर्सन न्हू. पूण तेजे वयल्यान बाबा हांवें धाकटीशी एक खबर सांगिल्ली आनी ताका सांगिलें ही जस्ट 8 years old. म्हाका जाय म्हगे भुरग्यान मदर मेरी फॉलो केल्लो आनी तो तेर्स जो आज तो कोता तो तेणें जिवीतभर केलोलो. जाल्यार ताका इल्लीशी खबर सांगिल्ली आनी ताका सांगिलें ह्या संवसाराक जायत भाशेन मनीस आहाय जे थोडे मदर मेरीक माननाय. सो ताका लागून ताका इल्लीशी खबर सांगिल्ली आनी आमी खुशालकायेन आमगेलें शॉपिंग केलें आनी आमी येयलीं निमाणें. सायबी माय आमची सांगात आहा. स्पेशली म्हगे घोराब्याक हांवें म्हगे सायबी मायक आल्तरा पयलीं मान दिलात. तेगे बेसांव नासतना आमकां जायना. जे परी आमी डेली आमगे मामीगे बेसांव घेताय तेच भाशेन आमी आमगे सायबी मायचें बेसांव घेताय. आनी सायबी मायन आमी सोगलें राखोचें. गॉड ब्लेस यू ऑल.